वस्तेरेत्र या बहिणीन मेलिटान म्हाका येवन एक सवाल केले, फादर इतली शिकवण आयकतात हांगा, इतल्यो रित्यो करतात इतल्या वर्सांत हांव, जाल्यार भायर गेल्ल्या उपरांत कित्याक बदलानात? पयल्या फावटी ताणें रितीर केली, काल ताची शिकप मुग्धो न्हू ह्या कालच्या वस्तेरेत्रेन तें आसलें. हांव चिंतूंक पडलो, आमी चिंता हांगा येयली पुराय देवाचें उतर आयकून भायर वताना देवाचीं भुरगीं जावन येतात म्हणून. ना, मागीर म्हाका कळ्ळें हांगा एकलो आसलो, गेला तांचे भायर भायर 7 दान राखून रावल्या, तांणी ताका कब्जा केला. कोणे? लुकाच्या वांजेलान बरोवन गेला, आवसवा 11:20 एकलो तुजे जावन भायर गेला जाल्यार तूं भायर वताना तूं जागृत नाही तर 7 जाण राखून आसात काय तुजे खातीर. ऐका लूक चॅप्टर 11:26. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडून येता. हेर 7 देवसार तो हाडून येता. हांवें सांगलें ह्या बहिणीक, तें जालां हांगा आसतना गेला भायर, तूं भायर राखून रावल्या 7 जण, ते बेश्टे, ते बरें मातये नाका, तूं ये आमच्या सांगाता. ओडोन सांगना पळय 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 म्हणलें, तुका खा म्हणलें म्हणालो न्ही. हांवें सांगचें लुक्कू लुक्कू लुक्कुडू बुक्कुडू कुक्कुडू थंयसर सुरू जाता भाव भयणीन. देखून गुंडायन समजा जाल्यार वस्तेरेत्र करा, कशें नाटता म्हणलें, कश्यो ताळण्यो हाडटा म्हणलें, कशें तुका आनी म्हाका आमकां परतून काळोखाक व्हरता म्हणलें समजता. पण सभाजान आमी हांगा देवाचें उतर आयकल्या पर्यंत स्विकार करिना, देखून आमी तशेंच उरता.